ये बरोबर बड़ी ते ह्याची ना कोणतं होतं त्यांना रेडी करतात स्पेशली कितें जाला हांगा आतां सिवरेजचें लायन काम चालू आसा आनी तेच्या कारणामुळे ते कितें जाला पॉट होल्स मातशे वाडल्या पूण गेल्या 4 दीस पयलीं पावस नासलो तेन्ना आमी थोडेशे पॉट होल्स सिमेंट कॉन्क्रीट घालून ते पुरयले पूण हांगा कितें जाता प्रॉब्लम हांगा लेवल धाकटो जावन उदक हांगा उरता तेच्या खातीर खंय तरी उदीक उरपाक जायना भुरगीं इस्कॉलांची जेन्ना इस्कॉलाक वयता तेन्ना तांकां त्रास जाता चलता येना कित्याक उदीक भरलेलें आसता म्हणून ते खंय तरी उदीक उरपाचें न्हू म्हणून आमी त्या खातीर एक इन्स्पेक्शन केलें आनी खंय तरी एक वाटचाल काडल्या खंय तरी एक मातशें एक चर मारून उदीक खंय तरी सोडपाचें म्हणून आनी आतां सप्तकूय लागीं पावलेले आहा जाता तितले आमी रस्ते खंय खंय बुराक पडले कित्याक येणाऱ्या 3 म्हयन्या मागीर बरें हॉट मिक्सिंग रस्ते जावपाचेच आसा पूण खंय तरी आतां काम चालू आसून लोकांक त्रास जाता इतले लोकांनी मातशें हें करून घेवचें बाबा कित्याक सिवरेज लायनी 50 वर्सांनी येता वॉर्डान आमच्या आनी तेच्या खातीर खंय तरी मातशें तोडफोड जातलेच म्हूण तुमी मातशें हें करा खंय तरी आमी खंय चुकता आमी खंय पावना जाल्यार तुमी मातशें आमकां फोन मारले पुरो आमी तो खंय तरी प्रॉब्लम आसा तो आमी सॉर्ट आवट करूया हो प्रोजेक्ट आमी पयलो घेतिल्लो म्हणजे वायडनींग ऑफ रोड आनी वायडनींग ऑफ रोड घेता आसतना आमचें प्लॅनिंग आशिल्लें की ते 30 जुना पयलीं काबार जातलें पूण जेन्ना आमी एक्सक्युजेल 15 दीस पयलोच पावस आयलो आनी ताच्या खातीर मातशें आमचें प्लॅनिंग खंय तरी फेल जालें म्हणून आतां तो रस्तो सगळो रेडी आसा इलेक्ट्रीक केबल्स बी आमी सगळ्यो काडिल्ल्यो आसा आनी आतां रस्तो बरो जाला आतां हांवें तांकां डायरेक्शन दिल्या की आतां आमचो सप्ता येता सो सप्ता पयलीं हे सगळे रस्ते बिस्ते जे खड्डे पडल्या ह्या स्क्वेराच्यो आनी हाज्या भायरूय बी हाजो एई आसा पूण आमचो PWDचो सो तांकांय आपूण सप्ता पयलीं खंय खंय खड्डे पडल्या तितलेय पॅचअप करा खंय खंय रिइन्स्टेटमेंट ऑफ रोड्स जावपाचें आसा तेय बी रिइन्स्टेट करा आनी सप्ता पयलीं लोकांक असुविधा जावची न्ही अशें आमी पळयतात आनी त्या खातीरूच आज जॉयंट इन्स्पेक्शन घेतिल्लें हाज्या भायरूय बी तानिया कडेन आमचें सिवरेजीचें काम चालू आसा आनी थंय बी खुबशे कडेन खड्डे पडिल्ले आमकां दिसले ह्या रोडार खड्डे पडिल्ले आमकां दिसता लोकां कडेन हांव खरेंच सॉरी म्हणटा की तुमकां हो सगळो त्रास हें करचो पडटा पूण रोखडेंच जाता तितले बेगीन म्हणजे आज ते हांवें ताका सांगलां बाय दीस वीक ऑर मॅक्झिमम बाय मंडे हें सगळें कामां स्टार्ट करा म्हणून जेणे करून लोकांक त्रास जावचो न्ही इवन पावसान जावचो न्ही असो आमी मॅक्झिमम पळयता मागीर जर पावस वतकूच आमी रोखडेंच हॉट मिक्सिंग करतले ताजो प्रॉब्लेमूच ना ताजो हॉट मिक्सिंग बी सगळो पास जालो आमच्यान हिरालाल पर्यंत वयर वळणा पर्यंत तोय रस्तो पास जाला आमचे सगळे पावसान मातशें 15 दीस पयलीं येवन सगळे मातशें गडबड जाली आनी त्या खातीर होय रस्तो जातलो हॉट मिक्स सगळे जातले म्हणून पावसानूय त्रास जावचो न्ही तातूंत भितर सप्ता आसा सप्ताक तुमकां खबर आसा हजारांनी भावीक सगळे कडल्यान येतात तो खंय जावचो न्ही ह्या खातीर सगळे खड्डे पयलीं रिइन्स्टेट करप आनी जंय जंय म्हणजे तानिया हॉटेला फुडें थंय सगळ्याक उदक भरून आसा सो सिवरेजवाल्यांचें काम चालू आसा सो तांकांय सांगलें जाता तितलें तुमी रिइन्स्टेट करून लोकांक मिनिमम त्रास जाता असो करचो आनी त्या खातीर आज इन्स्पेक्शन घेतिल्लें हांगा थोडे ट्रेंचीस बांदल्या हांगा सिग्नल येतले म्हणजे हो फूल स्क्वेअर जो आसा रस्तो वायडन जातून हो फूल स्क्वेअर आमी डेवलप करता वास्को भितर पयलींच जेन्ना एंट्री मारता फुडें जे बुरशेपणां आशिल्लीं ती काडपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी ताच्या अंतर्गत तुमी पयलें की अंडरग्रावंड केबलिंग जालें आतां ST लायन केबलिंग जातलें सो आमचो असो एक हें आसा की वास्को कोणूय भितर सरता तेन्ना ताका फर्स्ट इम्प्रेशन वास्कोचें बरें आसचें आनी वास्को फर्स्ट इम्प्रेशन हांगाच पडूंक शकता सो हांगा आमी एक क्लॉक टावर घालपाक सोदतात एक बरी क्लॉक टावर हो पूर्ण सुशोभीकरण करपाक सोदता बरें पेवर्स घालपाक सोदता आनी थोड्या दिसांनी म्हणजे हो रस्त्याचें आमचें ब्युटिफिकेशन पसून आसा ते पसून एप्रूव जाल्लें आसा वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा फक्त पावसा खातीर आमी सगळ्या कामां खातीर रावल्या ऑगस्टा पर्यंत आतां आमचें अशें जालां की हें काम आमी स्टार्ट करपाक शकता पूण रोखडोच सप्ता आयलो म्हणजे फुडाफुडी करप काय कितें ना सप्ता सो हो एक म्हयनो जालो सप्ता जालो की इमिडिएटली बाय ऑगस्ट म्हाका दिसता हें ब्युटिफिकेशन म्हणजे टोटल स्वतंत्र पाथ आनी एपल गोम्स रोड हे दोनूय स्ट्रीट्स जे आमचे वास्कोचे मेन लायफलायन्स आसा ते दोनूय ब्युटिफाय जातले हो स्क्वेअर ब्युटिफाय जातलो सो एक एंट्री आसतना आमी एक बरी एंट्री लोकांक करपाक शकता आज इन्स्पेक्शन इतल्याच खातीर घेतलें की लोकांक खूब सुविधा जाता
आनी खंय खंय बारीक बारीक हांव PWD आनी हायवेची मिस्टेक म्हणना की ते जेन्ना कितें खडी घालपा वता जाल्यार डांबर घालपा वता तेन्ना रोखडोच पावस पडटा आनी ते परत सुट्टा. सो हांवें ताका सांगलां तुमी एक स्ट्रॅच मातशें विजिलंट राव, एक 2-4 दिसाचो वताचो स्ट्रॅच जेन्ना मेळटा तेन्ना इमिडिएटली हे सगळें पॅक करून म्हणजे लोकां खातीर बरी सोय करून दिवची म्हणून सगळे आपआपलें काम म्हाका दिसता बऱ्या रितीन करता. काल पसून हांगा लास्ट एक इलेक्ट्रिसिटीचो पोल आशिल्लो तो काडलो. आतां तुमी पळयता की केदो व्हडलो रोड जाल्लो आसा. सो अशें करून एक आमी हें करून घेतलें. 8 दिसाचें काम हें खरें. फक्त पावसा खातीर आमी जेन्ना पळय म्हाल हाडटात कॉन्क्रीट बी कितें त्या दिसा अचूक पावस पडटा आनी तांचें कॉन्क्रीटूय वेस्ट जाता नाजाल्यार तांकां आमी आनी खंय घालपा लायता. अशें करून आमी बॅलन्सींग करत आसा. पूण जाता तितलें बेगीन म्हणजे एकदां वोटाचो स्ट्रॅच सपोज आमकां मेळ्ळो जाल्यार हें टोटल काम 8 दिसां भितर कंप्लीट जाता. सगळी कामां पॅरलली जातली हॉट मिक्सिंगाची. पॅरलल जातली. म्हणजे हो रस्तो आसा हो रस्तो आमी मागीर घेतले कित्याक डांबरीकरण जेन्ना करता हॉट मिक्सिंग ते 5 वर्सां खातीर करता आनी आतांच केल्यार ताचेर पावस पडलो जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टराकूय एक निमित्त पडटा की तुमी पावसान काम स्टार्ट केलें आनी आपली ताचेर गॅरंटी ना अशें म्हूण सांगपाक मेळटा. त्या खातीर आमी रावले इतलेंच आमी म्हणजे हाज्या मागीर आतां खरें 3 प्रोजेक्ट लायन्ड अप आसा. म्हणजे आतां रोखडोच 15 तारखे भितर आमी फीश मार्केट इनॉग्रेशन करतात. तशी सगळी तयारी जाल्या. काल ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन हांव उलयलो आनी ह्या दिसांनी आपूण डेट दिता म्हणटा सो तो जातलो. चीफ ऑफिसर्स बंगलो सप्ता जातकूच इमिडिएटली ताचें फावंडेशन स्टोन घालतले आनी तो स्टार्ट जातलो. पावर हावस ऑलमोस्ट कंप्लीट आसा. बायणाचें गार्डन ताजोय बी वर्क ऑर्डर दिवन आमी वी कॅन स्टार्ट एनीथींग. म्हणजे फक्त पावस आमी फाटीं फुडें पळयता की सगळे 7-8 प्रोजेक्ट म्हाका दिसता एका बरोबर सुरवात जातले. म्हणजे वास्को एक वेगळें करपा खातीर जे आमी प्रयत्न आसा ते लोकांक दिसपा लागतले. आतां बायणां जातले हांगा जातले आनी आमी खंयचोच गोश्ट एका वॉर्डान कॉन्सन्ट्रेट करूना. आमी सगळ्या कडेन सर्वांगीण विकास जसो म्हणटा आमी केल्लो आसा. त्या खातीर आमचे ऑनरेबल CM प्रमोद सावंत सर हांव खरोखरच म्हणजे मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की पयले फावटी वास्कोक आमी इतले पयशे दिल्ले पळयतात. हाच्या पयलीं केन्नाच आमी एक गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट सोडा कसलेच बरें डेव्हलपमेंट आमी पळोवंक नाशिल्ले. पूण आज गव्हर्मेंटूय फूल सपोर्ट आसा वास्को खातीर. ते जाता आमचो UD मिनिस्टर ताजेय बी हांव देव बरें करूं म्हणटा की हे सगळें जे हांव आत्तां उलयलां ते UD मिनिस्टरान आमकां पास करून दिल्या. आनी अशें करून टोटली वास्को चेंज करपा खातीर म्हणजे जेन्ना आमी नॅक्स्ट इलेक्शनाक वतले तेन्ना हातान कितें तरी जालां वास्को भितर चेंजीस जाल्यो हे आमी घेवन लोकां फुडें वचपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी तो आमी साध्य करता.